In a strange incident, two brothers were found dead in a flat at Akem in Margaon, while their mother was found in a semi-conscious state when police broke into it following complaints. Yes, more on this puzzling incident from our reporter Ramesh Naik Raut. आज मडगांव पुलीस स्टेशनाची जे ज्युरिडिक्शन आसा आके हांगा दोग जाण भावाचो मृत्यू जालो. हो मृत्यू जो आसा हो त्यांच्याच फ्लॅटा भितर जो आसा हितून जाले कडेन आसा आनी त्याच बरोबर तेंची आवय जी आसा ही सिरियसली हें आसा आनी तिका हॉस्पिटलांत रिफर केले कडेन आसा. हो इन्सिडेंट आसा हो काल जालो. काल राती जेन्ना बापूय जो आसा हो ह्या भुरग्यांक पळोवपा आयलो की हे भुरगीं जे आसात आनी आपल्याली बायल कितें करता काय म्हणून त्या टायमार कळ्ळें की दार उगडनात. मागीर मडगांव पुलिसे सांगलें आनी मडगांव पुलिसेनी फायर ब्रिगेडी घेवन त्या दार फोडले आनी तितून हे दोग जाण जे भाव आसात हे एक कडेनच बसून मेलेले आढळले आनी त्याच बरोबर तेजी आवय जी आसा ही सिरियस आसली म्हणून तिका रोखडेच त्यांनी हॉस्पिटलांत धाडले कडेन आसा. आज जेन्ना पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आयलो तेन्ना अशें कळ्ळें की हे उपाशी उरले आनी हे उपाशी रावन यांचो मृत्यू जालो म्हणून. ते मृत्यू जावपाचें कारण एकच म्हणल्यार हे जे आसा दोग जाण भाव हे देवाची खूब आराधना करताले. तितून एक फॅमिली रावताले, आवय बापूय आनी दोन भुरगे आनी ते सगळे एका हितून रावताले फ्लॅटान. मागीर तेजे बायलेचे आनी ते घोवाचे तांचे भितर कितें तरी रिलेशन स्ट्रेन जालें म्हणून तो मंथ ऑफ जानेवारी तो दुसरे कडेन रावपाक लागलो, आपल्या भावा कडेन रावपाक लागलो खारेबाना. आनी हो केन्ना येतालो वतालो. आवय तेजी आसा न्हू तेजी बाय तेजे आनी तेजे दोगांचे बरें पटनाशिल्लें अशें म्हणटा लोक आतां प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी. आनीक तो मागीर आपल्या भावा कडेन रावतालो आनी हे दोग जाण चले बरे भुरगे शिकलेले. एकटो तितून अशें सांगता की इंजिनियर म्हणून. आनीक सगळे तीग जाण भितर रावताले आनी तितून आमकां बापूय आयलो तेजो नजीर खान आनी तो म्हणपाक लागलो की हे आतां खूब दीस जाले दार ओपन करना. तो एक 5-6 दीस ट्राय करता ओपन मात तें दार ओपन करना म्हणून आमी ते हेजो हेल्प घेतलो. पयलीं आमी दार धाडयलें, आमचो PSI गेलो थंय शिरवयकार, तेणें खूब ट्राय केलो ओपन जावना. मागीर तेणें आमी फायर ब्रिगेड आपयलो. फायर ब्रिगेड आपयलो आनी दार फोर्सिबली ओपन केलो. फोर्सिबली ओपन करून भितर पळयल्यार आमकां दोन डेड बॉडी मेळ्ळे. ते दोनूय चल्याचे. एकटो आसा तो 29 years आनी एकटो 27. दोगी जाण हितून आशिल्ले आनी तेंची आमी बॉडी काडून आमी शिफ्ट केले. आनी तेजी आवय बरी आशिल्ली, मातशी कॉन्शियस आशिल्ली, म्हणजे उलयताली सबकॉन्शियस लेवल. तेका आमी काडून हॉस्पिटलांत एडमीट केला. आनीक आतां इतके दीस रावला ते बॉडी वाला ती बॉडी मातशें डिकम्पोजिशन जावपाची परिस्थिती आशिल्ली. केन्ना हे जाल्यार आमकां कांय कळना. सो आतां आमी PMक ती धाडून दिला, रेफर केला. तेजेर आमकां कळटलें फर्दर कितें आसा तें. सो आतां मातशी आमकां ती तेजे उलयता आसतना ती कांय उलयनाशिल्ले आनीक सारकें कांय रिप्लाय दिना. सो आमी ताका मेडिकलाक धाडून तेजेर ट्रिटमेंट चालू आसा. वन्स ती रिकवर जाता आमी तेजेर स्टेटमेंट रिकॉर्ड करतले. तशेंच आमी तेजे ते इन्फॉर्मंट नजीर खान आसा बापूयेचो आनी तेजो घोव बायलेचो, तेजेय आमी स्टेटमेंट घेतले. आतां सद्या तो शॉकान आसा आनी ते फ्युनरलाक हितून बिजी आहा. सो आमी इन्क्वायरी आमचे तपास काम सगळें चालू आसा. Yes, an account of the incident from a neighbor of the deceased. तेच न्हू ते खूब दिसान तेमी जेवण पिवण करूना कोणी आनी ते सांगता आशिल्ले की आमगे तो तेगे घोव सांगता आशिल्लो काय की आपल्या हाताक कटलरी म्हणून तेणेंच हाडून फायर ब्रिगेडा आनी ते डोर मोडून तांकां पुलिसांक इन्फॉर्म केला. पण डोर ओपन करनाशिल्ले ना, बंद आशिल्ले. ओके. कितले म्हयने जाले आतां ते उपाशी अशें आशिल्ले? तो म्हणटा एक 5 months तो रेगुलर बरे आशिल्ले. आतां 1 month मातशें तेमगे कांय फोन बीन कांय नाशिल्ले. ताका लागून तेगे कोण रेंटाचे ते हॉटेल घेतिल्लो पळय तो येवन विचारून वयता आशिल्लो तेन्ना ताका अशें दुबाव पडलो म्हणून तेणें एके घोवाक सांगिल्लो. पण ते जेवनाशिल्ले काय कितें उपाशीच रावता? उपाशीच आशिल्ले. पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस आमकां खूब टायमार तुमी जेवण पिवण कांय ना, तेंची बॉडी सुकला. सो उदक बी नाशिल्लें. हांवें बी चयलें जाल्यार तेच उदक बी कांय ना, जेवण ना कांय ना. किचनाक बी तेंचें जेवण बिवण कांय नाशिल्लें. कितें तेंगें सेपरेशन आशिल्लें? सेपरेशन म्हणल्यार घोव बायल उलयता आशिल्ले पूण सेपरेट घोव रावता आशिल्ले आनी बायल भुरग्या बरोबर हिंगा रावता आशिल्ले. कितले भुरगे तेंगेले? दोन दोग जाणांचे नांव बी कितें खबर आहा? एक आफान
Ramesh Naik Raut, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.